सर फाल्यां दहीहंडी सो तुमचें प्रिपेरेशन कशें वयता तेजें सांगचें तुमी. म्हजें नांव विजय पुजारी. हांव सगळ्यांक गोकुळ अष्टमीची शुभेच्छा दिवंक सोदतां. आनी आमच्या ग्रुपाचें नांव भवानी बॉयज. तुमी जाणा फाल्यां गोपाळकाला, सो हो सण खूब इम्पॉर्टंट असो सगळ्यांक. भाटले परिसरांतलो हांगासर आमी दहीहंडा कार्यक्रम आसता, सो सगळे भुरगे मेळून आमी हो कार्यक्रम खूब बऱ्या भशेन सादर करता. सकाळच्यानूच आमची तयारी सुरू जाता. सगळे जाण भुरगे मेळटा, सकाळी कॉल करता एकामेकाक आनी मागीर दहीहंडी हाडपाक मार्केटान वता. मार्केटांतल्यान हाडून ती मातशी सजयता, ताका कलर बिलर करता, फुलां फळां आनी खुबशे कितें डेकोरेशनाचे वस्तू आसता ती आमी मार्केटांतल्यान हाडटा. आमकां हे सगळे कार्य करपा खातीर वाड्या वयले व्हडले लोक आनी आमचे सगळे भाव बंधू जे आसा ते हेल्प करता आनी हो कार्यक्रम जावपाक तेंचो खूब मोठो आदार आसता आमकां. हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता तांकां बी. आनी जशी जशी दनपार जाता तशें आमी सगळे जाण मेळोन एकदाची आमच्या ग्रुपाची युनिटी जाली काय पयलीं देवळान वयता आनी मागीर ती मटकी घेवन आमी अख्खे वाड्यार भोंवता. डोनेशन कितें बी मेळटा ते आमी पयलीं दहीन घालता आनी ते मटकीन पयलीं दही भरता. फुलां बिलां घालून आमी वाड्यार जेन्ना भोंवता तेन्ना आमकां कितेंय डोनेशन गावता ते आमी आमच्याच कार्यक्रमाक यूज करता आनी जे कितें कॉयन्स बीन कितें आसता ते आमी दहीन घालता, मटकीन घालता आनी ती घेवन आमी फूल भोंवता. म्हणजे सांजचे 4 जायसर आमी परत पावता हांगासर त्याच जाग्याचेर जंय आमकां बांदूंक जाय थंय. मागीर थंयच्यान मागीर व्हडल्या भुरग्यांचे मेन काम चालू जाता, जी दोरी ताका सजोवप, मागीर तितूंतल्यान ती फळाची पॅकेटां करप आनी घालप आनी मागीर पयशे आसा सगळ्यांक खबर आसा. पयशे जे दोरयेचेर कितें आसता ते कोणाक मेळप हे सारकें खूब लकी कशें. जेन्ना तितून आमी दहीहंडा करता आनी ती दोरी सकयल येता कितें हातीक मेळटा काय भशेन जाल्लें आसता की एक देवाचो प्रसाद तो. आनी खूब इम्पॉर्टन्स असो सण, खूब हितून एन्जॉयमेंट आसा. सगळे धाकटे भुरग्यां पासून व्हडले सगळे जाण सारके आतुरतेन रावल्ले आसता. वर्सान एकदां हो सण आमचो. सो धाकटे भुरगे 7:30 बीन जाले उपरांत रियल फन चालू जाता. सावंड आसता आमचे कडेन, सावंड आमी हाडटा. सो चारूय वाटेन असो एक एनर्जी वायब आसता. पयलीं ती सोंगां पयलीं बॉलिवूड जावं नाल्यार श्यामाची जाल्यार सगळी अशी कृष्णाची जी सोंगां येता आंगार काटे येता आयकून. चड बरें अशें माहोल जाल्लो आसता. आनी मागीर आमी मातशें उदीक बीन मारून मातशें आतां पावसाचो दीस आसा पूण पयलीं सुद्दां आमी उदीक मारताले आनी ग्रावंड बीन मातशें मोव करताले सो दॅट जे वयर चडटा ते जर कोसळ्ळे जाल्यार मातसो सपोर्ट आसता आनी सगळे असो एक युनिटी आसतात. सो धाकटे भुरगे पयलीं एक अरावंड 1.5 hour पर्यंत तेंचो ट्राय करतात. ते चडटा, तेंच्यो पायऱ्यो पळयतात. आमची चडांत चड 3 माळेचीच आसता. कित्याक 4थी माळी बांदली जाल्यार मागीर इतले वयर चडून जर झप करून सकाळी प्रॅक्टीस आसना. आमच्या महाराष्ट्रान बीन ते कितले दिसाच्यान प्रॅक्टीस करता. आमचे एक दिसान आयले आनी आमी चडले ते एका दिसान केन्ना केन्ना जायना म्हणून मागीर ती मातशी कमी करची पडटा. सो 3 माळेचे आमचे एवरी इयर आसतात. सो 3 माळेचे धाकटे भुरगे पयलीं ट्राय करतात, तेंच्या कडेन जायना तेन्ना मागीर व्हडले येतात आनी मागीर 3 माळेचे ट्रायज दिता आमी. केन्ना केन्ना दुसऱ्या वाड्याचेय भुरगे येता आनी हेल्प करता, तेय आमकां खूब बरें दिसता. केन्ना आमच्याच वाड्या वयले मेळोन केन्ना केन्ना 4, 5, 6, 7 ट्रायन जाता, केन्ना केन्ना 10 ट्रायन जाता. पूण आमी शुवर ती मटकी सांजची 7:30, 8 मिनिसर आमी 8:30, 9 मिनिसर तरी ती मटकी फोडटा आनी एकदांची ती मटकी सगळ्यांचेर तो दही सगळं पडून जेन्ना तो कार्यक्रम संपूर्ण जाता तेन्ना सगळ्यांक खूब बरो आनंद येता. सगळे जाण व्हिडिओ काडटा, खूब बरें दिसता. मागीर आमी रिफ्रेशमेंट बीन दिता सगळ्यांक आनी असोच हो सण सारको युनिटी काडटा. हितून दुसरे धर्माचेय लोक येता, तेय पळयता. खूब बरें दिसता की हितून फक्त हिंदूच म्हणून सगळे धर्माचे लोक येता, पळयता आनी एक सारके आनंदमय सारको असो परिसर जाल्लो आसा. सो फाल्यांच्या दिसाक हांव सगळ्यांक हांगा पळोवपाक येवचें अशी विनंती करता आनी सगळे जाण जे आपआपल्या घरा कडेन सुद्दां करतात तांकां हांव शुभेच्छा दिता आनी कार्य बरे भशेन संपूर्ण जावं अशें म्हाका. हांगा दहीहंडीचो प्रोग्राम कितके वर्सांनी जाता आनी तुजो एक्सपिरियन्स कसो आसा? तुजी कितें फेवरेट मेमरीज आहा? हांव जेन्नाच्यान जाला फ्रॉम सिन्स बर्थ ह्याच वाड्याचेर आसा आनी हांगाच पयला आमी. धाकटेपणाच्यान आमी पळयत आयिल्ले आसा. सगळ्यांनी एवरी इयर जाल्लो आसा. अशें केन्नाच एक वर्स जायना, दुसरे वर्स एवरी वर्स जाता आनी आमी ना जाल्यार जातले आनी फुडलीची पिढी आसा ती वर्सान वर्स करतली. श्री सटी भवानीचें मंदीर आसा हांगा, श्री सटी भवानी मातेचो हांगासर आमचे हातबार आसा. सो हो जागो आमकां खूब इम्पॉर्टंट आनी हो सण सुद्दां तितलोच इम्पॉर्टंट. सो एवरी इयर जाता. तुमच्या ग्रुपान इतके बॉयज आहा, तुमी अदर दॅन कितें एक्टिविटीज करता?
सगळे एक्टीव आसा भुरगे, थोडे स्पोर्ट्सान आसा, आउटडोर इनडोर दोन्ही क्लब आसा जाणट्या लोकां खातीर, आनी इवन जे इनडोर गेम्स खेळपाक इच्छा दवरता, कॅरम आसा आमच्या कडेन, आमकां बाबू सरान कॅरम स्पॉन्सर केलेलो आसा, सो आमी कॅरम खेळटा, फोकस क्रिएट करता, तितूनय जाता, आनी क्रिकेट आसा, अशे खुबशे ग्रावंडूय आसा आमच्या कडेन. सो भुरगे इनवॉल्वमेंट आसतात, भुरगे आपले मातशे प्ले ग्रावंड म्हणून अशे स्पोर्ट्स डिफरंट हितून भागीदारी करतात. तुम्ही जसो हो सण साजरो करता, दुसरे सण साजरे करता आसतले, इतके भुरगे तुम्ही मेळोन जेन्ना उलयता, कितें मेमरीज बाग क्रिएट जाता तुमच्यो? मेमरीज क्रिएट जातात. अशी मेमरी जेन्ना 4 लोक मेळटा तेन्ना मेमरी जातात, आनी हांगासर असले सणा खातीर जाल्यार 50-60 लोक जालेले आसता. सो मेमरी अशी कितें एकान एक मोमेंट मेमरीज आसा. हांव 1 आनी 2 अशे व्हिडिओचेर सांगूंक शकना. भरपूर अशी मेमरीज आसा. जर बारीक सारीक कोणाची फकाणां मारता तेन्ना एक मेमरी, नाल्यार कोण तरी कितें बांदता आसतना कोण कितें तशें एक जातात. सो मेमरी भरपूर आसा, भरपूर मेमरी आसा. साहेब थँक्यू सो मच.